आज साडी न्हेसोन ब्लॉग शूट केलो. चड करून म्हजो सॅटर्डे एंड जेन्ना ब्रेस्तार येता न्हू तेन्ना म्हजो साडी न्हेसोन ब्लॉग आसतातूच. बिकॉज हे दीस म्हटल्यार हांव सारक्या आकृतीन वाट पळयता, म्हटल्यार कितें तरी एक सण आसल्या भशेन. आनी हांव आतां घोवा बरोबर डिस्कसूच करतालें की जितली बीन म्हाजी क्रिसमस हॉलिडे आहली ती फक्त आमी घरानूच घालयली. एक्चुली तशें जायना. आमी खंय ना खंय तरी भोंवंक वयता. बट न्हू ही क्रिसमस हॉलिडे म्हाजी घरानूच गेली आनी ती कित्याक लागून गेली तुमकांय खबर आसा. बिकॉज एक एक कॉर्नर घेवन ज्या भशेन हांवें सगळें घर सेट केल्लें आसा न्हू आनी पळयता पळयता हॉलिडेज काबारूय जावपाक येयली. बट म्हाका अशें दिसपाक लागलें खंय तरी म्हटल्यार भोंवंक वचोंक जाय आसलें. आमी पयलीं गोठेय पळोवपाक वयतालीं तेंय कितें म्हाज्या घोवान प्लॅन करूंक ना बिकॉज हांवेनूच खंय वचपाचें इन्सिस्टूच करूंक ना. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. वन ऑफ द मुडियस्ट पार्ट म्हणटा न्हू जेन्ना हांव मिररान पळयता आनी स्वताक रेडी करता तेन्ना जो म्हाजो दीस स्टार्ट जाता आनी जी म्हटल्यार म्हाजी बॅटरी वाडटा न्हू फूल चार्ज जाता हांव उरिल्लीं घरांतलीं कामां करपाक. सो मिररा फुड्यान जेन्ना येता आनी जें कितें जगभराचें क्रीम लोशन हें तें लावन केंस बीन बरे भशेन सेट करता. स्वताक बरे भशेन प्रिपेर करता की देवान आयज न्यू दीस दिल्लो आसा आनी आयज कितें तरी न्यू करया. आनी तें म्हटल्यार म्हाजें फक्त घराचो रुटीन. ह्या दिसांनी न्हू हांव प्लॅन करीत आसता की फाल्यां सकाळीं उठून खंयचो पार्ट घेवं, कितें क्लिनींग करूं, कितें जेवण करूं. हें सारकें न्हू क्रिसमस हॉलिडेक हांवें उमेदीन केल्लें आसा आनी म्हाका तर अशें दिसता म्हाजें क्रिसमस हॉलिडे जो तरी हांव न्हू खंय भोंवंक वचोंक ना तरी घरान ज्या भशेन हांवें सगळें सेट केल्लें आसा न्हू तातूंत हांव खूब हॅप्पी आसा. म्हटल्यार 100% म्हटल्यार देखून तरी जाता. हय खंय तरी लायक रिग्रेक्शन आसा म्हाज्या फुड्यान की फुडल्यांतल्यान न्हू भयणीन जात्रेक इन्विटेशन्स दिल्ले आनी हांव वचोंक पावोंक ना. बट पळोवया फुडल्या वर्सा न्हू नक्कीच खंय तरी टायम काडून भोंवंक वयतलें हांव. आनी हांव नकळो म्हटल्यार वास्कोन जे लायक लंडन इन गोवा थंय भोंवंक वचोंक ना आमी. आनी चेडो तर म्हाजो खूब इन्सिस्ट करता. इवन घोव बीन न्हू सांगतालो की चल या खंय तरी या म्हणून. तो आतां सद्याकात म्हणटा कितें घरान रावता मातशें खंय तरी भायर सर भोंव. बट आय डोंट नो म्हटल्यार इतलो क्रेज लागलो न्हू एक एक सगळें रुटीन सेट करपाक, किचन सेट करपाक, हॉल मेकओवर करपाक, बेडरूम हें तें म्हटल्यार तातुनूच वावुरलें आसा हांव. सो आयज सकाळीं उठलें आनी सिंपलशी पिंक कलरची साडी न्हेसली, वयलो ब्लावज घातलो. तो एक्चुली ब्लावज न्हू त्या साडये वयलो न्हू दुसऱ्या साडये वयलो. बट हाका खंय तरी न्हू खूब बरे भशेन मॅच जाता ताका लागून तो घातलो हांवें. आनी फ्रेशन अप बीन जालें आनी घरांतलीं कामां करपाक घेतलीं. फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट पयलीं जेवणाचें काम केलें बिकॉज एक फावटी जेवणाचें व्हडलें टेंशन गेलें न्हू बाकीचीं फुडलीं कामां हांव सुशेगाद करूंक शकता. म्हटल्यार मिडल एक 15 to 20 मिनिट्साचो ब्रेक घेवन बसोन मागीर हांव स्वताक प्रिपेर करता की हां आतां कपडे दवरूंक जाय नाजाल्यार मागीर बाल्कनी बरे भशेन रिसेट करूंक जाय. हें तर सद्दां म्हटल्यार कॉमनूच कामां आसा. बट मेन जीं कामां आसलीं न्हू तुमच्या बरोबर हांवें शेअर केली लायक कबड क्लिनींग नाजाल्यार डस्टींग जावं नाजाल्यार हॉलाचें सगळें सेटअप करपाचें, किचनाचें सगळें सेटअप करपाचें, देन बेडरुमाचें सगळें सेटअप करपाचें, बेडशीट्स वगैरे सगळें म्हटल्यार सगळें धुवन बीन घातलेलें आसा. सो म्हाका दिसता टील 2 मंथ्स म्हटल्यार म्हाका टेंशनूच ना कितें धुवंक जाय काडूंक जाय बिकॉज ऑल द कर्टन्स देन बेडशीट्स मागीर जे कितें डायनींग टेबला वयले जे कितें म्हणटात ते सेट आसा ते बीन सगळें धुवन घातलेलें कांयच टेंशन ना. आतां हांव खूब दीस जाले चिंतता की न्हू सोफाक म्हाज्या कवर घेवपाचें. बट तुमकां खबर आसा हांव एक्स्ट्रा केन्ना पयशे घालता जेन्ना म्हाजें मंथली फूल बजेट बरे भशेन सेट जाता आनी उरिल्ले पयशे जे आसा न्हू तितून मातशें आनी घोवाक मस्को बीन मारून आनी खंय तरी 500-800 रुपया घेता आनी म्हाजें एक्स्ट्रा घालून हांव खंय तरी अमेझॉनान बीन ऑर्डर करून म्हाका जाय नाका ते वस्तू हांव घेता. हे मंथाचो होपफुली खंय तरी 500-600 रुपया उरले देखून न्हू मातशें आनी खंय तरी वयर घालून सोफा कवर्स म्हाका घेवंक जाय बिकॉज म्हाज्या सोफाक न्हू वयर कांयच ना म्हटल्यार धांपपाक बीन कांय ना बिकॉज सायडीन सगळें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा आनी धूळ भरल्या कारणान न्हू डेली म्हाका डस्टींग करचीच पडटा. ताका लागून एक सोफाचेर कवर घालतकूच खंय तरी सुशेग मेळटलो की वयलेच फक्त सोफाचे कवर्सूच धुवचे पडटले ऑर एल्स तेंची झीप बीन काडून न्हू ते म्हाका वॉश करचे पडटा. सो तो एक न्हू म्हाका टार्गेट खूब व्हडलो असो दिसता. ताका लागून सोफा कवर्स घेवपाचें चिंतता हांव. होपफुली हे म्हयन्याच्या बजेटान खंय तरी थोडे पयशे उरले जाल्यार लकीली बाय चान्स म्हणूंक शकता हांव घेतले. बट म्हाका दिसना हे म्हयन्यान न्हू हांवें म्हटल्यार ज्या भशेन राशन भरलें घरान आनी तो म्हाजें बजेट क्रॉस केल्लो आसा. सो म्हाका दिसना उरतलें अशें. बट खंय तरी उरले आनी एक्स्ट्रा सपोज पयशे म्हाका म्हाज्या घोवान दिले जाल्यार म्हाजो तो प्लॅन आसा की सोफा सेट कवर घेवपाचो म्हणून. सो आयज सॅटर्डे आसल्या कारणान न्हू आमी वॅज आसता ताका लागून दाल तडका केली हांवें नॉर्मली ज्या भशेन करता. शीत लायलो आनी सकाळीं न्हू वालीची भाजी केल्ली वीथ चपाती. सो वालीची भाजी थोडीशी आसा
आनी म्हाका एक्स्ट्रा आतां भाजी करपाची गरज ना आनी म्हाका आनी म्हाज्या चेड्याक हांवें बटाट्याची कापां बांदली म्हटल्यार आमकां कशें कितें तरी तोंडाक जायत लोणचें पापड नाल्यार अशी बटाट्याची कापां आसली न्हू जेन्ना आमी वॅज जेवता तेन्ना म्हटल्यार जेवण बीन बरे भशेन पोटान वयता आनी कितें बेश्टें अबड शबड खावपाची आशाय जायना. जेन्नाच्यान हांवें गॅस उबारून हांगा विंडो फुड्यान दवरली न्हू तेन्नाच्यान एक कुकींग करपाचें म्हटल्यार बरें दिसता कित्याक जायतो उजवाडूय पडटा थंय बट प्रॉब्लम हें आसा की वारो येता आनी गॅस केन्ना बंद जावंक शकता न्हू सांगूंक येना सो तेका लागून सारकें प्रिकॉशन घेता आनी परतून परतून पळयत आसता जेन्ना केन्ना वारो येता तेन्ना आनी विंडो ओपन दवरपाची कित्याक पडटा बिकॉज जेन्ना बीन हांव शूट करता तेन्ना म्हाका घरांतली लायट बीन म्हटल्यार दिसा वयली चालू करपाची अशी म्हाका दिसना बिकॉज बेश्टें कित्याक फिजूल खर्च करया इलेक्ट्रिसिटी बील तर येतलेंच आमकां तें भरूंक जाय सो तेका लागून लायट बीन चड करून यूज करिना जी कितें नॅचरल सनलायट आसा न्हू ताज्यारूच हांव म्हाजें सगळें व्लॉगींग एंड ऑल शूट करता. एक वाटेन न्हू कापां तव्याचेर दवरली आनी सगळो गॅसीचो ओटो हे भाशेन हांवें पुसोन घेतलो म्हटल्यार म्हाजें न्हू मेन जो टार्गेट आसता मेन व्हडलें काम आसता जेवणाचें तें जाल्लें आसा बिकॉज एक फावटी कितें जाता घोव जेन्ना म्हटल्यार कामाक वयता न्हू तेन्ना केन्नाय मिडल न्हू एक फावटी रोकडोच येता तो 1 नाल्यार 12:30 आनी सांगता की भूक लागली म्हाका जेवण वाड आनी त्या टायमार सपोज जेवण बीन नासलें न्हू खूब बेजारता खूब चिडचिड बीन करता तो बिकॉज भूक लागल्या कारणान न्हू म्हटल्यार मनशाक कांयच सुचना तेका लागून जेन्ना बीन हांव घरान आसता न्हू फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट प्रिपॅरेशन म्हटल्यार म्हजें जेवणाचेंच आसता बिकॉज तांकां कशें भायले वतान बीन काम करून भूक लागतातूच आनी ताजें न्हू ऑफिशियल काम ना भायर चड करून फिल्ड वर्क आसता तेका लागून तेका जायत्या टायमाक न्हू भूक लागता आसतना हांव इतलें लक्षान दवरता की तेका टायम टू टायम बरे भशेन मेळपाचें सो सकाळच्या नाश्ता पर्यंतची दनपारच्या जेवणाची जितली बीन आयदनां आहली न्हू ती एकूच फावटी धुवन घेतली बिकॉज परतून परतून उदकान हात घालपाकूय न्हू तितलोच म्हाका त्रास जाता बिकॉज म्हाका न्हू आतां थंडी जी आसा कितले 2 तरी डॉक्टर गेले म्हणजे थंडीच कमी जायना म्हाजी मिस्टेक आसा हांव तें म्हणटा हांव डॉक्टरांचेर ब्लेम करिना म्हाजी मिस्टेक म्हाजी मस्ती बिकॉज इतली थंडी जावन देखून न्हू हांव केळी खाता देन एक्वागार्डचें हें न्हू उदक पिता एक्चुअली बॉयल्ड उदक पी म्हणून सांगलें स्टीम घे म्हणून सांगलें बट इतलो म्हाका पाशसूच ना आनी तें न्हू हांव म्हाज्या हेल्थाचेर सारकें दुर्लक्ष करता हांव सतत सांगीत आसता की स्वताच्या हेल्थाक पळया हांव तुमकां सांगीत आसता बट हें जें काम आसता 5 मिनटाचें काम आसता तें म्हाका म्हाज्या जिवाकूच करपाक हांव एक फावटी इतलें वाजेता की डायरेक्ट उदक आसात न्हू आतां एक्वागार्डाचें तेंच घेता आनी पिता डॉक्टरान सारकें सांगलेलें आसा तुका सारकी जाम थंडी जाल्ली आसा जाता तितलें हॉट उदक पी गरम म्हटल्यार वाफ घे तरूच तूं बरे भशेन जातलें गांवठी उपाय कर म्हणून सांगलें बट हांव म्हटलें न्हू हांव अशें मनीस आसा एक फावटी कोणाचें आयकत ना म्हाजी आई म्हाका म्हणटाली जेन्ना तूं ल्हान आहलें न्हू तेन्ना खूब हट्टी आहलें आनी हेच डायलॉग म्हाजो म्हाका घोवूय मारता तूं खूब हट्टी आसा तूं आयकना तूं आपलें तेंच खरें करता आपणाक जाय तेंच करता बट ठीक आहे म्हटल्यार घरांतलीं कामां इतलीं आसा न्हू तें म्हटल्यार तें काम करपाक अशें दिसता की कोण तो आतां गरम उदक करतलो कोण ती वाफ घेतली बिकॉज हें सगळें न्हू न्हांवच्या पयलीं उगडास येना न्हांवन सगळें फ्रेशन अप जातकूच मागीर वाफेची बीन याद येता आनी मागीर इतलें सगळें मेकअप करून कोण तो वाफ घेतलो म्हणून हांव तें सायडीकूच दवरता आसूं म्हटल्यार टॅबलेट्स आसा न्हू तेंच घेवन बरे भशेन म्हटल्यार बरें जाता जाल्यार ओके आसा ना जाल्यार गरम उदक पीत आसा हांव बट म्हाजी थंडीच कमी जायना आनी हेंचीय मिस्टेक म्हणटा की कूलर फॅन दोनूय लायता आनी रातचें न्हू सारकें सकाळीं उठ्ठकूच सारकें जाम जाल्लें आसता काल जेन्ना हांवें डॉक्टरा फुड्यान विजीट केल्लें न्हू तेन्ना डॉक्टरान जें इंजेक्शन दिलें म्हाका नाकाच आसता इंजेक्शन बट डॉक्टरान म्हाका ऑप्शनूच विचारूंक ना की इंजेक्शन घेतलें ऑर टॅबलेट्स घेतलें काय म्हणून कांयच विचारूंक ना डायरेक्ट ताणें इंजेक्शन काडलें आनी मारलें आनी त्या इंजेक्शनान म्हाका इतली झेम येयली अक्षरशा हांव सारकें म्हटल्यार जेवलें 1:30 न्हिदलें तें सारकें संक उठलें आनी तें संक सुमार 5 ते 5 to 6 o'clock म्हाका इतलें भयंकर स्वप्न येयलें तें हांव म्हाज्या घोवा बरोबर शेअर करतालें म्हटल्यार तुमकां सांगपाकूय भंय दिसता इतलो व्हडलोसो कितें तरी रोग जाल्लो खंय म्हाका स्वप्नान अशें सांगपाकूय भंय दिसता तें म्हटल्यार त्या रोगाचें नांव घेवंक जायना बट होपफुली म्हाजें हेल्थ बरें आहल्यार बरें इतलेंच म्हणटा हांव आतां तुमच्या बरोबर उलयता म्हाजी सगळीं घरांतलीं कामां जाल्लीं कपडे बीन मशिनान लायले हांवें हे खंय तरी एक पावणे तासान म्हटल्यार सगळें वॉश जावन येतलें मागीर टॅरसार वचून सुकोवपाक घालतलें बिकॉज सकाळच्या सारकें कडकडीत वताक घालिना हांव म्हटल्यार आफ्टर 1 o'clock बीन घालता देन वॉशिंग मशिनान कपडे लायतकूच हो जो फालतू एकदम बेडरूम आसता म्हाजो सारको म्हटल्यार अनटायडीड आसता तो बरे भशेन सेट केलो केन्ना सेट करता न्हू तेन्ना अशें दिसता की हो बेडरूम सदांच हांवें सेट करूंक जाय बिकॉज काडलेले घातलेले सगळे कपडे न्हू थंय व्हरून उडयता सो आयज टायम काडलो आनी हो बेडरूम बरे भशेन सगळो सेट करपाक घेतलो बिकॉज आमचेच सुकलेले कपडे हांवें घडयो मारून दवरले बट ते कबडान आनी बास्केटांस न्हू दवरपाक टायमूच मेळोंक नाहलो सो ही 3 म्हजे बास्केट्स आसा जे आमी डेली वेअर कपडे थंय दवरता आनी कबडान जे आमी भायर कॅज्युअली आमी घालता न्हू ते कपडे आसता आमचे
सो घरातली सगळीं कामां जातकूच मेन काम करूंक गेलें तें म्हटल्यार दोनूय देवाच्या पांया पडून येयलें आनी असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर. आनी आजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना देन प्लीज डू सबस्क्रायब एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.